आजच्या खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळया खबरो विस्तारान. खंडबंदीचो विशय परत तापपाक लागला. सोमारा त्याचो अणुभव येयलो. केंद्र आनी राज्य सरकारान मिना खणीचो प्रश्न हुमकळीत दवरिल्ल्याचो निशेध करपा खातीर सोमारा खण कामगारांनी पणजे विराट मूक मोर्चा काडलो. सुमार 2,500 लोक बावटे घेवन एकठांय जाल्लो. कदंबा बस स्टँडा कडल्यान काडलेल्या ह्या मोर्चाचें पणजेच्या आझाद मैदानाचेर सभेत रुपांतर जालें. मिडियाक प्रतिक्रिया दितना कामगार फुडारी पुती गांवकारान सांगलें, खणी सुरू करता अशें उतर दिवन फाटलीं 3 वर्सां जालीं भाजपा सरकारान कामगारांक हुमकळ्यांत दवरल्यात. ते खातीर सरकाराक निमणी शिटकावणी दिवपा खातीर लोक एकठांय जाल्यात. ते भायर हो प्रश्न सुटाव जालो ना जाल्यार 15 मार्चाक मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार खण अवलंबितांचो विराट मोर्चा काडपाचें थारायलां. पळयात. तुमकां दिसता गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव स्टेप्स अजून घेवंकच ना जाल्यार म्हणून 3 वर्सां लागली. नाजाल्यार इतल्या बेगीन जाता आशिल्लो तो. 3 वर्सां कंप्लीट जाली तरी आसतना सरकारान कांय निर्णय घेवंक ना. अजूनय मायनी सुरू जावंक ना म्हणून हो मुख्य मोर्चा आमी अरेंज केलो. 3 वर्सां काल कंप्लीट जाल्या. काल संडे म्हणून आज मंडे नेक्स्ट वर्किंग डे म्हणून त्या दिसा आमी हें केलें. आनी एक म्हणलेल्या भशेन इनिशिएटिव्स हें घेवन आपण 3 वर्सां देखून अजूनय फुडें होप हा कितें एक्झॅक्टली होप ना जाल्यार आमी आज डिक्लेअर करतले फायनली कितें करपाचें आहा तो निर्णय तुमकां कळटलो. आमी जेन्ना लोकांक आमी हें करतले विशय मांडटले लोकां समोर तेन्ना तुमकां तेजेर निर्णय कळटलो. आमी चड लोकांक हाडूंक ना. सादारणपणे सिंबॉलीक म्हणून एक 2-2.5 आसपास. फूल डे आसतलो तुमचो? ना फूल डे एक पर्यंत सोंपयतले. ओके. हय ते करतले. आयज अनाउन्समेंट करतले. फायनल स्ट्रॅटेजी आमी आज डिक्लेअर करतले. आयज अनाउन्स करतले. हय अनाउन्स. यू टोटली ब्लेम द गव्हर्मेंट फॉर दिस टोटल. आणि कोणाक ब्लेम करतले? सेंट्रल आणि स्टेट गव्हर्मेंट दोन्ही बीजेपीचे सरकार आसा आणि तेंच्यानी अजून पर्यंत एक आसा आमी करिना म्हणून सांगत वेगळें. आणि प्रत्येकान इन्क्लुडींग प्रायम मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें की आमी ह्यो मायनी बेगीन सुरू करता म्हणून. इवन इलेक्शन मिटींग 2019 जेन्ना जाली श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या त्या मैदानाचेर थंय सुद्दां त्यांनी सांगलेलें की आमी इमिजिएट म्हणजे थोडा दिन में लीगल रिकॉल होऊंगा हें भाशण तांकां आशिल्लें. कांयच जावंक ऑप्शनाक रेडी आहा. ऑप्शन जावं ना ते खंयचेय करून सरकारान उत्पन्न सुरू तरी करच्यो. खंयच्या ऑप्शनाक रेडी आहा. तेंच्यांनी डिसायड करचें कितें ऑप्शन आहा. आतां सगळे लोक येयल्या नंतर रोखडेच सुरू जातली मिटींग आणि एक पावण वरा भितर बिफोर 1 आमी ती मोकळी. शेवटाक फोंड्याचो 535 कोटीचो प्रकल्प जाग्यार पडपाचो आसा. अंदूच्या मे म्हयन्यांत तो जातलो अशी आस्त आसा. सुमार 4 वर्सां हरकती आनी कोर्ट केसीक ह्या प्रकल्पाक तोंड दिवचें पडिल्लें. सिवरेज कॉर्पोरेशनाचो मॅनेजिंग डायरेक्टर उमेश कुलकर्णीन दिल्ले म्हायती प्रमाण सिवरेज चेंबरांचे आनी सिवरेज लायनींचे सुमार 95% काम पुराय जालां. कपिलेश्वरी 15 MLD STP प्रोजेक्ट बिल्डिंगेचें काम पुराय जालां. फकत इलेक्ट्रॉनिक आनी तंत्रीक काम उरलां जे बेगीनच पुराय जातलें. कुर्टीचें STP काम थळाव्यांच्या विरोधाक लागून उरिल्लें. कपिलेश्वरी पंपिंग मशिनरीचें काम वेगळेच जाग्यार पडटलें आनी त्या उपरांत कुर्टी सिवरेज फोंडा लायनीक कनेक्ट जातलो. Weekly review meeting in each offices where this process our schemes are behind. So there are problems and bottlenecks we are just discussing here. So in this Fonda sewerage scheme we have almost completed 98% pipeline work. Our STP civil work is almost 95% complete. The civil and mechanical and electrical works are pending. That we are targeting to complete by May 21. Honda also we are having 2-3 places we have to construct a pumping station at Kurti where people were objecting earlier for STP. So there we are planning to have a pumping station so that network can be connected with that pumping station to this present line. So that when STP is ready at Kavlem, we can connect that Kurti network also to this Kavlem. This Kapaleshwari. Only we are facing problem here in this area. From in Dag area, court building to this our culvert. What is the problem? Around 200 meters we have encountered very hard rock, basaltic rock, and it is not possible to. We are doing a micro tunneling, but that is not possible at present with the machine what he has brought here. So now we have to change this machine, and we have to bring a higher capacity machine to have this. Complete this work. So
we have already told agency to make arrangement for that machine, and that we are going ahead. So we are targeting to complete by May 21. Whatever network is ready and this thing, once plant is ready, we will start commissioning in a phase manner. That means you are giving connections also. We are giving Connection line. Connections also. We are already our contractors are on board. We have issued our work orders. Once our listing is ready, STP is ready, and that which networks we can connect technically, that we will start giving the connections. गोवा 365 खातीर फोणेच्यान कृष्णा नायक. ही रेस न्हू जाल्यार गोंयचो गांवगिरो वाठार जाणा जावन घेवपा खातीर केल्लो सृजन प्रवास. ही उतरां समीर नाटकर्णीची. समीर हो साश्टी 100 ह्या सायकलिंग क्लबाचो अध्यक्ष. सुमार 387 जाणांनी 5वे साश्टी 100 हे सायकल रायडीत वांटो घेत आयतारा दिसा विविध नव्या गजालींचो अनुभव घेतलो. भितरले गांवगिरे गोंय पळयलें. आमी घेवया हो अनुभव. सायकल रायडीचो उपक्रम राबोवपाचें साश्टी 100 ह्या पंगडाचें हें अंदूचें 5वें वर्स. रायडी खातीर 387 जाणांनी नोंद केल्ली. विशेष म्हटल्यार तेतून 48 वुमन रायडर्सांचो आस्पाव आसलो. मडगांवच्या रवींद्र भवना कडल्यान सुरू जाल्ली ही रायड आंबावली, पिर्ला, कुरपें, विचुंद्रे, तिळामळ, चांदोर, म्हाखाजन, कुट्टरी आनी परत रवींद्र भवन अशी जाली. सुमार 102 किलोमिटरांचें हें अंतर. तरणाट्यां बरोबर जाणट्यांनी उमेदीन तेतून वांटो घेतलो. मडगांवच्या ESI हॉस्पिटलाचो सुपरिंटेंडंट विश्वजीत फळदेसायान रायडर्सांक 5वो बावटो दाखयलो. ह्या उपक्रमा विशीं माहिती दिता साश्टी रायडर्सचो अध्यक्ष समीर नाडकर्णी. पळयात. This is our today is our 5th edition of साश्टी 100. साश्टी 100 म्हणल्यार ही 100 किलोमिटर ही रेस न्ही, ही 100 किलोमिटर रायड जावन आसा. आनी आमी हे रायड करपाचो हेतू इज टू मोटिवेट पीपल टू टेक अप सायकलिंग. आतां ही रायड आमी प्रत्येक वर्सा, दिस इज आवर 5th एडिशन, आनी ही प्रत्येक वर्सा आमी रवींद्र भवनांतल्यान चालू करता. आनी ह्या वर्साची जी रायड आसा तातूंत आज जे रेजिस्टर जाल्या 387 रेजिस्ट्रेशन आमकां टोटल आयिल्ल्या, आनी ते बी बंद करचे पडले आमकां कितें हाता भायर वता म्हणून. तातूंतले 48 वुमन रायडर्स आसा आनी उरलेले हे रायडर्स आसा. हातून एक जाला की सगळ्यान जाणटो रायडर आसा तो बाब विजय चौगुले जावन आसा, हू इज 75 years old. आनी सगळ्यान धाकटो रायडर आसा तो 15 वर्साचो भुरगो चिदंबर हेगडे म्हणून आसा. सो आतां ही रायड हांगच्यान जी 6:45 जी सुरू जाल्या, फ्लॅग ऑफ केल्या बाय डॉक्टर विश्वजीत फळदेसाय, वन ऑफ द कोविड फायटर एट ESI, सुप्रिंटेंडंट ऑफ ESI हॉस्पिटल. ती हांगच्यान वचून हांगच्यान स्ट्रेट आल्लेम वचून आल्लेंच्या केपें वतली. केपेच्यान दे आर गोइंग टू शो दीस आमचे रायडर्स अनसीन गोवा, लायक हिंटरलँड ऑफ गोवा, वॉट गोवा एक्चुअली इज. सो हांगच्यान वचून ती आंबावली रोडार वतली. आंबावलीच्यान कावरे, पिल्ला, सुलकर्णा, कुरपें, थंयच्यान वचून सकयल देवन विचुंद्रे येतली. विचुंद्रेच्यान स्ट्रेट तिळामळ वतली. तिळामळच्यान चांदोर वचून चांदोर म्हाकाजान कुर्तोरी करून परते बोलशे सर्कल करून परती हांगा येतली. हे टोटल 102 किलोमिटराची रायड आसा. जे 100 किलोमिटर आमी रायड करता, हो 100 जो फिगर आसा ताका लोक सामके म्हणटा इट आमचे सायकलिंग हातून कितें एक मेंटल ब्लॉक आसता. 100 किलोमिटर म्हणल्यार चड हे. सो तो काडून पीपल शूड टेक अप लॉंग डिस्टन्स एंड्युरन्स रायड आनी हे सायकलिंग स्पोर्ट गोंयान पॉप्युलर करपाचो हो आमचो हेतू आसा. विशेष गजाल म्हटल्यार ह्या निमतान रवींद्र भवनात रायडर्सांच्या भोवमान सुवाळ्या वेळार सायकलिंग हिस्ट्री सांगपी द बायसिकल डायरीज ह्या अनूप बाबनीच्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. सुवाळ्याक डॉक्टर बेलिंडा व्हिएगशाची हाजेरी आसली. पळयात ते बाबतींतली लेखकाची उतरां. We are really happy today to release a book because we think that will inspire the younger people to take to adventurous journeys like it happened about 100 years back. If these can inspire old people like us, we are sure that they will inspire the younger people all the more. This book is about the 12 cyclists from Bombay who went in 5 different groups and traveled all over the world in 1920s and 1930s, and they saw the world of those times by cycling on the streets of Europe, America, Africa, Latin America. It is an unparalleled journey,
and not many people in this country knew about it. And this is how we stumbled upon it in 2016 and worked 5 years, contacted every possible family member and friends and all, gathered the photographs, information, interviews, and then we wrote this book. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. दिवचलच्या पहिल्या दिवचल बॅडमिंटन लिगात लक्षवी शटर्सान अनंत वॉरियर्साचेर जैत जोडले. दिवचलच्या पालिका खेळामळार 3 दीस चालिल्ल्या ह्या फ्लड फ्लायट लिगाची आयतारा फायनल जाली. पळया ते खीण. दिवचले पयलीच खेपे घडोवन हाडिल्ले ह्या टुर्नामेंटांत दिवचल, मये आनी चोडणच्या विविध 8 टिमींच्या 62 खेळगड्यांनी वांटो घेतलो. दिवचलच्या पालिका मळार म्हटल्यार राधाकृष्ण हायस्कुला मुखावेल्या ग्रावंडार ही मॅच जाली. घेवया ह्या टुर्नामेंटाचो आस्वाद. कॅश आसा 10,000 स्पॉन्सर केले आसा डॉक्टर प्रवीण सावंतकर. मोठो बरो मोठो आसता. ह्या पयल्या वयल्या उपक्रमा विशीं माहिती दिता BBL क्लबाचो अध्यक्ष कौस्तुभ पाटणेकार. आयकात पाटणेकाराक. पयलो आमी टोर्नामेंट हांगा दिवचलेच्या म्युनिसिपालिटी ग्राउंडार ऑर्गनायज केल्लो आसा. मया कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच दिवचले कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बऱ्यांतले बरे बॅडमिंटन प्लेयर्स ह्या टोर्नामेंटान भाग घेतलेले आसा. पयल्या फावट हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज जाल्लो आसा. जवळ जवळ 62 प्लेयर ह्या टोर्नामेंटान खेळ्ळे आसात. म्हाका खरोखरच खोशी दिसता की ह्या ग्रामीण भागान आमी येदो व्हडले इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ले आसा. आणि हो ऑर्गनायज करपाचो मेन हेतू म्हणजे जे कोवीड लॉकडावन जालें आनी सगळे ठप्प जाल्ले वेव्हार आनी त्या ह्या कोवीड काळांत कितलेशेच बॅडमिंटन टोर्नामेंटाक प्लेयर्स हांगा तयार जाले आनी तांकां एक बरो वाव दिवपाचो. आनी आमचे दिवचल माया सारकिल्या ज्या ग्रामीण भागांत जे लोक आसा, टॅलंटेड लोक आसा, बॅडमिंटन खेळपी जे उर्जावान भुरगे आसा तांकां फुडें सरप आनी त्यांनी त्यांच्या पैकी एकटो आमच्या राज्य पातळीचेर किंवा नॅशनल लेवल किंवा इंटरनॅशनल लेवलचेर शायन जावपाचो हो एकूच उद्देश धरून तांकां एक व्यासपीठ दिवपाचें, तांकां एक बरो ग्रावंड दिवपाचो. ह्या खातीर आमी हो टोर्नामेंट घडयल्लो आसा. आनी जो आमकां हो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा 62 प्लेयर चो जो खेळ पळयल्लो आसा तो पळोवन म्हाका खरोखर अशें दिसता की आमच्या पैकी कोण तरी ह्या वयल्या लेवलीक पावतलो आनी आमी तांकां फुडें हाडपाक जो आमी प्रयत्न केलो ताका खरोखर यश मेळ्ळें. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. कुंकळे जाल्ल्या ऑल गोवा क्रिकेट टेनिस बॉल टुर्नामेंटात वेरोडा सांगे बॉयजान 10 रनांनी जैत जोडले. सांगे बॉयज विरुद्ध मुरेडा बॉयजां मदीं आयतारा दीस ही फायनल जाली. कुंकळे जाल्ल्या ह्या टुर्नामेंटात 28 पंगड वांटेकार जाले. MB स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब मुरेडा कुंकळी क्लबान हो टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. सांगे बॉयजाक 50,000 रोख आनी ट्रॉफी फावो जाली. जाल्यार रनअप पंगडाक 30,000 रुपया रोख आनी ट्रॉफी भेटयली. पळोवया ह्या टुर्नामेंटातले कांय रोमहर्षक खीण. और उठाकर मारा है, फील्डर गेंद के नीचे आएंगे और आसानी से कैच लपटते हुए यहाँ पर वेटो को वापस लौटना पड़ेगा. केवल 8 रन बनाए हैं इन्होंने मुरेडा बॉयज के लिए. और यहाँ पर उठाकर मारा है, बॉल जाएगी सीमा रेखा के बाद 6 रनों के लिए. इनामां भेटोवपाचे सुवाळ्याक संतोष फळदेसाय मुखेल सोयरो म्हणून हजर रावल्लो. ताणें खेळगड्यांक उर्बा दिली. आयकात ताची उतरां. कोविडा मदीं लागून ते मदीं ते बंद जालें आनी आयज सेकंड टायम म्हाका मुरेडा बॉयज आनी हांगा इन्वायट केला. हातूंत भितर हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक खूब त्रास जातात. कोणाचें तशेंच सहज ग्रावंड करपाक जमीन जाय पडटा. हांवें ती जमीन म्हजी म्हणून दिली. सो सगळ्यांनी अशें जर हातभार लायले जाल्यार हे टुर्नामेंट बरें करपाक आनी भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपाक सगळ्यांक बरी हे मेळटली. फुडें म्हळ्यार 2023 बरो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक आमकां संदी दिवची. आनी
हेच्यानी बरो टुर्नामेंट आमी 2021 करतो आनी तुमी सगळ्यांनी ह्यो टिमी घेवन परते हांगा येतले अशें हांव आशा बाळगितां. गोवा 365 खातीर सांग्याच्यान रमेश नायक राव. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.